नमस्कार. सा फ्रांसीस झेवियर हाजे बद्दल वेगळी कथनां आसात, ताजे संदर्भांतलीं रुपकां आसात, गोंयकारांचे नदरेन ताका आमी कशे नदरेन पळयतात अशे वेगळे विशय आसात. आनी हालींच बोरये सा फ्रांसीस झेवियर हांच्या चर्चीन इगर्जेन भितर एक झेवियराचेर एक बरें एग्जिबिशन जालें. ल्हान भुरगीं धरून ते बरे आर्टिस्ट तातूंत पार्टिसिपेट जाले आनी ताणें झेवियराक वेगवेगळे नदरेन पितारलो. गोंयकार आतां पयलींचे भशेन सा फ्रांसीसाक झेवियरा कडेन पळयनात. ताका एका वेगळे नदरेन एक वेगळी रुपकां ताजे संदर्भांत तयार जाल्यात. ती रुपकां कितें, गोंयकार ताका कशे तरेन पळयता, कशे तरेन ताका नियाळटा, अशे तरेचे वेगवेगळे विशय आसात. त्याच विशयाचेर आज आमी चर्चा करतात. हांव दोन मानेस्त आमचे मदीं आहा, तुमची वळख करून दिता. आमचे मदीं आहा फादर विक्टर फेर्रांव. फादर, तुमी आमच्या कार्यावळीन सदांच येतात, बरी नवी मांडणी करतात, नवे विशय हाताळटात. आजूय तुमचे कडेन एक नवें कितें तरी समजून घेवपाचो आमी प्रयत्न करतले. आनी जें एग्जिबिशन जालें बोरये, ताजे जे पळय आर्टिस्ट आशिल्ले रेमंड पेरेरा, हो एक क्युरेटर, स्वता तो शांतीनिकेतनांत शिकला, एक बरो आर्टिस्ट म्हणून तो नांव आसता. हांव तुका आमच्या कार्यावळीन येवकार दिता. थँक्यू. फादर, म्हाका सगळ्यान पयलीं सांग, सा फ्रांसीस झेवियराचें एग्जिबिशन करपाचें ओकेजन कितें जालें? सा फ्रांसीस झेवियराचें एग्जिबिशन करपाक आमकां ओकेजन आसलें तें म्हणल्यार ताचो बर्थडे. ताचो बर्थडे आयज जो 7 तारखेर एप्रिलाचेर जाल्लो, तो बर्थडे 519 वर्सांचो. आनी चडसो आमी इगर्जांनी बर्थडे करिनासल्यो. आमचे मदें गोंयांत पयलेच फावटी आमी केलो. जेजुईट पाद्री, ताचे पाद्री आमचे गोंयांत आहात, ते करी, पण आमी करिना. आमी ताचो मरणाचो दीस करता. आनी ह्या खातीर पयले फावट ही घडणी घडली इतिहासान, ताचो बर्थडे करुया. आनी बर्थडेच्या निमतान आमी हे आमचे गोंयचे संस्कृतीक आनी आमचे भुंयेंतल्यान जे निर्माण जालें जो सा फ्रांसका मदें संबंद, तो आमी चित्रांतल्यान हाडपाक चिंतले. हय. रेमंड बाब, म्हाका बरें दिसलो, हो कन्सेप्टूच बरो. सान फ्रांसीस झेवियराचे बद्दल लोकांक कितें दिसता, आर्टिस्टांक कितें दिसता, कारण एग्जिबिशन हांवूय पळोवपाक गेल्लो आनी फकत कॅथलीक भुरगेच तातूंत पार्टिसिपेट जाल्ले अशें न्ही, हिंदू भुरग्यांनी बरी चित्रां काडिल्लीं. सो आमी तुमकां ही कल्पना कशी सुचली की अशे तरेन चित्रां येवची, तुमी लोकांक कशें कॉन्टेक्ट केलें? ओके. ह्या वर्साक चर्च आमची जुबली म्हणून एक समारंभ करता. 2025 एक जुबली इयर. सो ते वर्सा आमी फादरान जशें करून सांगलें, ह्या वर्सा सेंट फ्रांसीस झेवियरा बर्थडे करुया. सो हांव म्हणलें ते निमित्तान आमी जुबली ऑफ द आर्टिस्ट करुया म्हणून. सो ते जुबली ऑफ द आर्टिस्ट सेलेब्रेट करपा. सो ते सेलेब्रेट करपा जेन्ना फादरान म्हाका कॉन्सेप्ट सांगलें, गोंयचो साहेब गोंयच्या आकारान करुया म्हणून, तेदोणा हांवें थोडे आर्टिस्टांक मेळ्ळो, तांकां विचारलें तुमी पार्टिसिपेट जावपाक राजी आहाय? ते म्हणलें हय. मागीर थोडे आर्ट कॉलेजचे भुरगे आहले, म्हणजे एक प्रोफेसर फ्रेंड आहा, ताका विचारलें तुगे कोण बरे भुरगे आहाय आर्टिस्ट? सो तेणें म्हाका थोडीं नांव दिलीं. आनी बोरये गांवांत तेंगे बरी टॅलंटड धाकटी भुरगीं, इस्कला भुरगीं, तांकां गेलीं. आनी बोरये गांवा सायडीन जे लोतोली, राया, शिरोडा, पंचवाडी, मागीर पोंडा, थिंगाचे भुरग्यांक आमी सिलेक्ट केलीं आनी तांकां एकठांय एक ओरिएंटेशन दिलें हे तिमी बद्दल जे. आनी मागीर आमी तांकां मॅटिरियल्स दिली आनी एक स्टार्ट करपाक सांगलें एग्जिबिशन. वर्कशॉप शें केलें तुमी? ना, एक ऑनलायन मिटींग घेयल्ली, कित्याक आर्टिस्ट आमगेले म्हापसा, रिवोणा, चिशिनी, वास्को हे सगळे आमी आख्खे गोंयान शिपडल्ले आहाय न्हू. सो तांकां ऑनलायन हाडले आनी फादरान एक टॉक दिलें आनी हांवें क्युरेटर म्हूण तांकां हांवें एक ओरिएंट केलें, आमकां कितें जाय तुमचे कडेन. आनी तांकां सांगलें कितें जाय. हय, तांकां सांगलें आमी म्हणटाय हाव डू वी लूक एट सेंट फ्रांसीस झेवियर, नॉट हू ही इज बट वॉट ही इज टू ईच ऑफ द आर्टिस्ट. सो आमगे पर्स्पेक्टीव, गोंयच पर्स्पेक्टीव तांकां कितकोन तेमी पेंटिंगांतलें हाडपाक शकताय. कित्याक आमी पेंटींग चोयल्याय ती सगळी युरोपियन स्टायलीन आहाय, वो ताका युरोपियन सो डिपिक्ट कोताय. सो आमी गोंयकार म्हूण कितकोन ताका डिपिक्ट करुया. सो हे सगळें तुमी ताका आतां गोंयकार म्हूण पळयतात? हय, अशें जालें ना तें करेक्ट. आनी आर्टिस्टांनी कशें पार्टिसिपेट जालें? तुका तांचो पळय जें इतलीं सगळीं चित्रां आयलीं, तुमी ती मांडली थंय, तुज्या मनान ही सगळें पळोवन कितें रिफ्लेक्शन्स कितें आयले? म्हाका सारकें लायक आय वॉज फिलींग वंडरफूल. आय मीन लायक इट वॉज, आमी जायते एग्जिबिशन चोयलें आनी दिल्ली, कॅलकट्टा, बॉम्बे, पूण हें आमगे एग्जिबिशन सारकें वेगळेंच. 3 म्हयने फाटीं आमकां गोंयचे सायबा एक्सपोजिशनाक थिंगा एग्जिबिशन आहलें, बट ते एग्जिबिशना आर्टिस्टांनी तेगे लायफाचेर पेंटींग केलें. तो मिशनरी कितकोन गेलो और दुसरे गांवांत गेलो तेजेर पेंटींग केलें, मिरिकल्साचेर पेंटींग केलें. पूण हें इतलें वेगळें की आर्टिस्ट खुद जावन आपल्याक सान फ्रांसिस्क आनी आपण तेंगे रिलेशन चोयलें. वा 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 वा, ब्युटिफूल.
फादर विक्टर फेर्रांव बाब, तुका स्वता ही कल्पना सुचली अशें तरेन करपाचें म्हणून? वाव, तुवें असो एक पेपरय वाचला न्ही ह्याच टॉपिकाचेर, सो तुका हें कितें दिसता इतिहासा कडेन पळयनासतना आयच्या घटनेच्या संदर्भान शेवेरा कडेन पळोवप हें कशें? हें म्हाका कित्याक येवजलें, कित्याक आमी इगर्जेन आनी इगर्जे भायर सगळे आमी जेन्ना फ्रांसीस शावेरा कडेन पळयता हांव आमच्या सान फ्रांसिस्का कडेन, वी लूक एट हिम एज अ एक्टर ऑफ द पास्ट. येस. चड करून ताका आमी कॉलोनायल टायमान बसोवन इवन पॉलिटिकली वी थिंक अबावट हिम. एक वस्त तो आतांच्या काळार टू ब्रेक दॅट डिस्टन्स वॉज माय हेतू. I wanted to break that distance and bring it to our life. What Francis is to ordinary people. Francis, I am saying because I like him so much. म्हणजे ताचें आनी आमचे गोंयकाराचें नातें हें very intimate आहा. It is not simply like a distant relationship of the past. Every day he is in the life of fishermen. तो आपले बोटीर बरयता सेंट फ्रांसीस झेवियर आनी घेवन दर्यान येता. आनी दर्यान गेल्लो मनीस चिंता हो गोंयचो सायब म्हाका राखतलो म्हणून, म्हाका बरें नुस्तें दितलो म्हणून. म्हणटच हे भाशेन गोंयचो सायब गोंयकारांक आतां नुस्तेकाराक असो, थोड्यांक दुखेस्तांक पिडेस्तांक कितें काय तो मेणाचो हात कोणारून ओल्ड गोवा दिता, मेणाचो पांयो दिता, मेणाचें भुरगिलें दिता धाकटें बाबुलें, आनी हे भाशेन दिता म्हणटच कितें घडटा, म्हाका भुरगें जाय. इंटिमेट रिलेशनशीप आसा गोंयकारांची सान फ्रांसिस्का कडेन, आनी ह्या पासून ही कास्ट रिलेशनशीप चित्रांनी दाखोवया अशें दिसलें. आयचो फ्रांसीस आनी कालचो फ्रांसीस हाचे मदें अंतर आसा. व्हेरी नायस. फादर, म्हाका एक सांग, तूं लोकां मदीं भोंवता, तूं स्वता एक रायटर, एक विचारवंत, तूं बरोवपी, तूं न्यूजपेपरान कॉलम बरयता, सो तुजे वेगवेगळ्या लोकां कडेन कॉन्टेक्ट येता. आनी त्याच भशेन तूं सामकें बारीक लोकांकय मेळटा. तूं म्हणलां फिशरमॅन, दुखेस्त, पिडेस्त, हे सगळे लोक जेन्ना तुका एक पाद्री म्हणून मेळटात, इगर्जेन मेळटात, भायरय मेळटात, तांच्यो ह्यो भावना तूं कशें समजून घेता आमच्या सेंट फ्रांसीस झेवियरा बद्दल? एक वस्त हांव एक डिस्टंट पर्सन कसो पळयता, हांव तांकां लागीं आहा, बट ऑल्सो आय एम अ ऑब्जर्वर. आनी जेन्ना हांव ऑब्जर्व करता तेन्ना आय मार्क माय डिस्टन्स एंड सी हे कशे सान फ्रांसिस्का लागीं संबंद करता, हाव दे लीव दॅट रिलेशनशीप, द रिच्युअल्स दे डू, जायते करता. हांवें पळयलां लोक चलोन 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 येता, कितले किलोमिटर चलता सारकें सान फ्रांसिस्काच्या फेस्ताक. दीज आर सिंपल ऑर्डिनरी पीपल. ते सादे मनीस, तांकां कितें सान फ्रांसीस, वाय डीड दे वॉक दॅट डिस्टन्स? Even from Maharashtra, Karnataka, Goa, different parts of Goa, people just walk to him. So therefore there is something there. This is what we want to think, Exactly. picture, write, bring to our notice. म्हाका एक सांग, सेंट फ्रांसीस झेवियर स्पेनांतल्यान आयलो, होय. युरोपान ताजे कडेन कशें पळयतात आनी गोंयान कशें पळयतात? See, different places Saint Francis Xavier is seen differently. ओके. एक वस्त मानून घेवया, युरोपांत ताका पळयतात, बट ही इज नॉट एज इम्पॉर्टंट बिकॉज देर आर हंड्रेड्स ऑफ सेंट्स, थाउजंड्स, नॉट जस्ट हंड्रेड्स. Okay, and European saints are many. So each country they have their own saints and different people have their favorite saints. आणि हातून आमच्या, see, I will talk about 3 coincidences in the life of Francis Xavier. That would not have he would never become saint if these things do not happen together. Okay. एक वस्त सान फ्रांसीस तोरणी चिन्ना व्हडलो जावंक सोदतालो, एम्बिशियस, आनी त्या वेळार तो पॅरीस युनिवर्सिटीन शिकतालो. आनी पॅरिसान ताका इग्नेशियस ऑफ लॉयला मेळ्ळो, जो ताच्या रूममेट जालो. आनी हो मनीस एक विचारवंत, फ्रांसीस बरो शिकपी, व्हडलो प्रोफेसर जावंक वांसा आसली ताका. तरी आसतना हो ताका परतो परतो म्हणटा, अरे तूं इतलो टॅलेंटेड आहा, तूं तुजें जिवीत वेस्ट करतलो, तुजें जिवीत जेजूक दी, यू विल वेस्ट युअर लायफ. हें ताच्या कानार घालता आनी ह्या पासत तो मागीर बदलता आनी पाद्री जावंक पावता. दीस इज वन कोइन्सिडन्स हॅपनिंग दॅट ही स्लिप्स इन द सेम रूम दोगोय आनी शिकोंक वता. सारकें. ओके. आनी दुसरो कोइन्सिडंट कितें जालें, आतां सान फ्रांसीस जेजुईट पाद्री जालो. सान फ्रांसिस्काक गोंया वचोंक, गोंया येवपाक भितून काडूंक नाहलो. ही इज एन एक्सिडेंटल पॅसेंजर इन दॅट शीप. ओके.
कितें घडलें, दोग जाणांक ताचे वडील इग्नेशियस लॉयलान बिचून काडलेले. आनी बाबादिला म्हूण एक पाद्री आहलो, हो पाद्री त्याच वेळार दुयेंत जालो. बोट सुट्टा आनी हो पाद्री दुयेंत. दीस इज अनदर कोइन्सिडन्स. तेका काडलो, फ्रांसीस शावेराक बसयलो, त्या पॅसेंजराक केलो तेका. म्हणजे दोग जावन वचपाचें आहलें न्हू, एकलो दुयेंत म्हणटच दुसऱ्याक धाडलो. आनी इट हॅपन दॅट ही टूक सेल्स ऑन 7th April, दॅट इज हीज बर्थडे. 1542 पावता तो. तेका सुमार 13 म्हयने कितें लागता येवपाक गोंयांत. तेन्नाची बोटी म्हणटून तो आयलो. ओके, दीस इज वन कोइन्सिडन्स. दुसरो कोइन्सिडन्स, गोवा वॉज द कॅपिटल ऑफ पोर्चुगीज पोजेशन इन एशिया एंड इवन इन आफ्रिका. सो गोंयचो इतिहास गोवा पुरतो ना, गोंया पुरतो ना. इट इज बीग. आनी ह्या पासत पुर्तुगेजां वरवीं गोंय रोम ऑफ द इस्ट म्हणटाले थोडे. हें सगळें आमचें गोंय पोजेशन जें आहलीं अप टू जपान एरियाज, ऑल कायंड्स ऑफ थिंग्स आहलोले. मालेशिया जावं इंडोनेशिया आनी आफ्रिकानूय थोडे प्रांत आहले. सो वॉट आय एम ट्रायंग टू से, जे फ्रांसीस शावेराची ही जैतिमंत कूड आयली खंय गोंया पावली. दॅट वॉज एनादर कोइन्सिडन्स. गोंयांच उरली. ते गोंयांत पावल दवरलें पयलें आनी निमाणें ताचें ठिकाण गोंय जालें एज ही कम इन. सो दीज आर द कोइन्सिडन्स. तो तर आतां स्पेनानूच रावलो न्हू, केन्नाच भायर घेवन जावचो नासलो. गोंयचे ए सुपोट भुंयेन, पावन भुंयेन ताका पावन केलो, ताका सांत केलो. आनी ह्या पासत घोडे खावं नको. आनी एक कोइन्सिडन्स, ताका गोंयकारांनी गोंयचो सायब म्हणलो. तो थंयच उरलो, ताचें निमाणें ठिकाण तेंच जालें गोंयांत. आमचे भितर आतां रेमंड पेरेराय आसा. रेमंड बाब, आतां फादर विक्टर फेर्रावान आमकां एक बरी काणी सांगली ताज्या जिविता विशीं आनी ताजो गोंयचें रिलेशनशीप. म्हाका तुजे कडेन जाय आर्टिस्ट फ्रांस सेवियरचें रिलेशनशीप. तुवें सुरवातेक सांगलां, म्हाका तें आनी तुवें इल्लें एलोबरेट करचें. ही जी पळय रिलेशनशीप आहा, गोंयकार ताका कसो पोर्ट्रे करता. आनीक तूं जेन्ना आर्टिस्टा कडेन उलयतालो, तांचे तकलेन कितें येतालें, ते कशें ताका रिलेट करतात, गोंयकार कशें रिलेट करतात. तूं गोंयांतच रावतास. सो हें तूं आर्टिस्ट म्हणून कशें पळयता? हय. सो जेन्ना हांवें आर्टिस्टांक ओरिएंटेशन करपाक केलें, तेमी म्हाका स्केच धाडले. म्हणपाक लागले, सर कितें करून करपाचें, आमी तेगे फक्त मिरिकल चोयले, आमी तेगे फक्त पोर्ट्रेट चोयले. हांवें म्हणलें, यू गो बियोंड दॅट, बियोंड द पोर्ट्रेट वॉट इज ऑलरेडी एक्झिस्ट. सो एकले आर्टिस्ट आहा अनिशा आलेमांव चिचिनीचे, तेणें एक सेंटली विजीट म्हूण पेंटींग केलें. सो तो आमगे आतां आमी विजिटा वयताय शेजऱ्याक ऑर घरांनी फादर वयता. सो ते भाशेन सान फ्रांसीस तेंगे घरांनी व्हॉल्कावान बसता. सो हें डिपिक्शन केलें आनी तितून तेणी तेची आवय वा भुरगीं तेच्या मऱ्यान आनी एक नुस्तेकान येता. सो अरे कोण येयला तुमी, आतां आमी ओसऱ्यार म्हणटा न्हू, आमी ओसरो ऑर बोलकांवार. सो बोलकांवाले गजाली जाताय थिंगा आनी ते थिंगा पेंटिंगार पयल्यार तेका एक सारकें आमी चाव दिताय. सो इट्स लायक दॅट इंटिमेट रिलेशन ते चेडवान पेंटिंगाचेर केलां. आनी इवन मायन्यूट चोयलें जाल्यार थिंगा सान्नां आहाय, दोश आहा. सो हे एलिमेंट्स आमगेले गोंयचे. मागीर आनी एक पेंटींग आहा, एकल्या आर्टिस्टान काडला, गोंयचो सायब आमचो राखोणदार म्हूण. ओके, ते राखोणदार म्हणजे आमी शिमे वयलो राखोणदार आसता आमचो, आनी गोंयचो सायब आमचो राखोणदार. सो हे ल्हानू आसतना आमकां आमचे आपशी म्हूण आसताले साश्टीन. सो तो शिमे वयलो राखोणदार. सो ते हेजेर आमी फादरूय थोडे सांगतलो. सो हो राखोणदार आनी आमचो राखोणदार एक. सो दॅट इज अ सिंबॉलीक पेंटींग. मागीर आहा आनी एकलो आर्टिस्टान केला, विहांग नागवेकार म्हूण. तेणें गोवा आय सी इन हीम म्हूण केलां आनी तितून तेणें आख्खे काळजान, गोंयच्या सायबा काळजान गोंयची लँडस्केप दिल्या, सनसेट, बीच. आनी तेजेर एक बॉर्डर अशी केल्या जे कॉन्फ्लुएन्स जाल्ले आमचे पोर्चुगीज आर्ट ऑर युरोपियन आर्ट. तितून आजुलेजियोज म्हूण एक बॉर्डर आहा. आनी आमचे चितारी आर्ट जे कुंकोळी, ते आतां इट इज अ डायींग आर्ट. सो तेजेर बॉर्डर करून हे एक एमॅलगेमेशन अशें केलां आर्टिस्टान. आनी दुसऱ्या आर्टिस्टान तेका पेंट केला जे काफिणकार म्हूण एक तेगेली एक सभा आसलेली. तो काफिण घान आसतालो आनी भुरगीं तेका लागीं कोत्तालीं. सो तितून तो लोकांक आपयतालो आनी तितून ते एक पेंटिंगान तेमी आमगे कुणबी लोक, ट्रायब्स ऑर आमचे लोकल इथोस म्हणटा आमी, ऑर लोकल कल्चरल ट्रेडिशन ती दाखयलें. सो हे हितून सगळे आमी गोंयकार ते कितको मानताय. इट इज पिक्चरायज, इट इज जस्ट नॉट द टॉट, द आयडिया इज पेंटेड. आनी हे लायक इट इज, आय मीन आय वॉज ऑ स्टक
बापरे इतलें जावपाक शकता. आनी जे जालां ते दे वर लायक वी कॅन कॉल देम एकाडेमीक पेंटर्स. ते सारके ते डिस्टन्स ते 2 पोर्ट्रेट करताले आनी कितें घालताले. बट हे सारके आमचे गोंयकारपण तेमी पेंटिंगांतल्यान दाखयलां. ताणें एक बरें सांगलें गोंयचो राखणदार म्हणून. सो हें आनी शिमे वयलो राखणदार म्हणून आसताले. आमचे हिंदू हातूंनी खूब आहात की तशे अशे ते आतां देव अशे लोक पुजतात. सो हो सुद्दां कन्सेप्ट लोकांच्या तकलेन आहा न्ही, राखणदार. सी गोंयच्या साहेबाक आमी गोंयचो राखणदार अशें म्हणटा. तो आहा म्हूण आमकां मळ येना, आमकां अर्थक्वेक जायना, आमकां कितें नश्ट जायना अशें हांव ल्हानपणांत समज आहा. हो समज म्हाका घरांतसून आयलो पयलोच. आतां हांव ल्हान आसतना हांवें तेंय आयकल्लें आपशी आसा, देवचार म्हूण आसा, वाट कितें तरी वाट हें उतरां आसा. आनीक आमकां थिंगा वचनाका म्हणटाले अमके टायमार कित्याक तो तुका वायट करीत अशें आमकां आमचेच लोक सांगताले. आनीक ऑफकोर्स आमकां क्रिस्तांवांक जेजू म्हणलो व्हडलो राखणदार, आमकां देव राखणदार. आनीक आतां आमचो फ्रांसीस शावेर आनी हें गोंयचें अल्फाबेट, गोंयकाराची आशा, गोंयकार चिंता देव म्हाका राखता आनी देवान म्हाका राखचो आनी म्हजो गांव राखचो आनी गांवच्यो शिमो राखूंक हे आमचे शिमेश्वर आहा. शिमेर म्हणटूच जे गोंयकारांची आशा ती हे पेंटरान फ्रांसीस शावेराक तेंकयल्या. जसो फ्रांसीस शावेर आमचो राखणदार आनी गोंयकार आशेता जो आमचो हिंदू भाव भयण राखण्यांक, तसोच फ्रांसीस शावेराकूय आमी पळयता राखणदार म्हूण. असलोच तो न्हय, असलो एक आमच्या मनान ताणें कल्पना हाडली. सारकें म्हणटच देर इज अ कमिंग टुगेदर ऑफ हिंदूज अँड कॅथलिक्स इन दीस पेंटिंग. Many Hindu. This is done by a Catholic, by the way, not a Hindu. Yes. This is done by a Catholic. This painting. Yeah. But what I am saying, Hindus also have come together to paint. म्हणटच जे आमचे भुंयेंतल्यान कितें उत्पन्न जालां, जे भुंयेंतल्यान जी आमकां अक्षरां मेळ्ळ्या, ती अक्षरांक आतां रंग आनी चित्र दिवपाचें काम आमच्या आर्टिस्टांनी केलें. आतां आनी एक म्हजो प्रश्न आसता असो की पॉलिटिक्सा कडेन संबंदीत. आतां ताका डिपिक्ट करतात नॉट एज द एक्टर ऑफ द पास्ट, तो एक्टर ऑफ द प्रेझेंट. म्हणजे कळ्ळें, तो आज अजुनूय गोंयान आसा, ताजी सासाय आसा, लोक ताका भक्तिभावान मानतात. एक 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 मनीस कसो ताका पुजतात. आमचो जेन्ना गणपती येता तो घरान एक मनीस कसो येता, ताजे वेगळे वेगळे भक्तिभावान लोक येतात. तसो ताकाय बी सेंट फ्रांसीस झेवियराकय लोक तशे तरेन बघतात. सो हाव यू वील एक्सप्लेन टू दीस? सो माय पॉयंट इज, हांव दोन पयलें उत्तर घेता. आमचें गोंयकारपण इज डिकोलोनियल. येस. आनी सान फ्रांसीस शावेराकूय डिकोलोनायज गोंयकारांनी केलें. हांवें हाजेर बरयलां जावं डिकोलोनियल कित्याक म्हणटा जाणा. सी वी आर नॉट गोईंग टू गो इन द पास्ट आनी फायंड समथींग गोल्डन. आमचें गोंयकारपण आमी घडीत वेता. तें गोंयकारपण ही एक निरंतर घडत वचपी प्रक्रिया. म्हणटच वी डोंट हॅव टू गो बॅक एंड सी समथींग प्युअर गोंयकारपण. आमचे कॉलनायझरान कावार गेलें गोंयकारपण, आतां आमी परते या आनी जोडुया गोंयकारपण सोदया अशें ना. करेक्ट. आमी गोंयकारपण घडीत. दॅटफॉर वी हॅव रेजिस्टेड पोर्चुगीज अँड क्रिएटेड गोंयकारपण. सारकें. म्हणटच दॅट डिकोलोनियल. हें डिकोलोनियल गोंयकारपण which is in the process of becoming all the time also is partly formed with Goencho Saib. आणि गोंयचो साहेब इज ताचो एक घटक. म्हणटच पॉलिटिकली त्या पासत कांय पावटी आमकां जाय पडटा ताका दाखोवंक तो आदलो म्हूण. पॉलिटिकली ताका म्हणटात ऑर तो एक्टर ऑफ द पास्ट. पॉलिटिकली ताचेर जाय तें घालचें आसा, गाराणें घालता. So the need, why the need arises? Because he is more today. गोंयच्या गोंयकारपणान तो इतलो रमला, ताका निखडावपाक पॉलिटिक्स करचें पडटा. सारकें. सो दीस इज हाव द डिकोलोनियल पॉलिटिक्स वीच हॅज द गोंयकारान हिंदू क्रिस्तांवांनी आनी मुस्लिमांनी जाय एकठांय जावन अनकॉन्शियसली दे हॅव डिकोलोनायज्ड गोवा थ्रू कल्चरल गोंयकारपण. जे गोंयकारपण आमी केलें
इट इज अ हायब्रिडायज्ड. हांव तर गेलो, हांव इंडियन तितलो न्हू म्हणटलो कोणूच. हांव वेस्टाक गेलो, तूं तितलो वेस्टर्नूय न्हू म्हणटलो. हांव कोण तर गोंयकार म्हणलेलो. आय एम समवे इन बिटवीन न्हू, इन बिटवीन. आनी हांव इन बिटवीन म्हणटच आय हॅव हायब्रिडायज्ड, आय हॅव रेजिस्टेड कॉलनायझर बाय बिकमिंग लायक हिम. म्हणटच एक चेडूं कालसांव घालता, कितें करूं आमचे भाशेन जावपाक, दादल्यांक चॅलेंज दिवपाक, बिकमिंग लायक अस, प्लेइंग बाय आवर रुल्स टू बीट अस. सो देर इज समथिंग कॉल्ड मिमिक्री, मिमिकिंग मायमिसीस. हांव कॉलनायझर कसो दिसता, पूण हांव कॉलनायझरा मदें डिस्टन्स दवरता. तुमी पळयल्यात आमचे हिंदू भाव येता न्हय, म्हापसा येता, तेल घालता सायबिणीक, दे लूक लायक अस, रायट? आर दे बिकमिंग अस? नो. तुम्ही पळयल्यार तुमचे हिंदूंत लोक, म्हाका उतर उचा करूंक बरें दिसना, आमचे समाज बारीक मनीस, तांची देवळां दुसरी आहा, तांचो दे डोंट बिकम अपर कास्ट, दे वॉन्ट टू मार्क दॅट डिस्टन्स, दे लूक लायक यू, दे डू लायक यू, एवरीथींग दे डू, दे आर हायब्रिडायझिंग, एंड येट दे मेक अ डिस्टन्स. यू सी, दिस इज द डिकॉलोनियल रेजिस्टन्स. ओके ओके. दिस इज वॉट आय स्टडीड. आनी तुगेली फिलॉसॉफी पळया, ती चर्च एक्सेप्ट करता? म्हजी फिलॉसॉफी दिसता म्हाका एक्सेप्ट करता. ओके. कित्याक म्हाका डायरेक्टली तूं रॉंग आहा रे म्हणून सांगपाक अशें चर्च ना. सी वॉट हॅज हॅपन्ड, म्हाका दिसता तशें हांव प्रार्थना करतां, रिसर्च करतां, स्टडी करतां, म्हज्या मनान येता ते. आनी कोण म्हजे फ्रेंड आहा इंटलॅक्च्युअल्स, तुज्या भाशेन दुसरे फ्रेंड आहा, हांव मातसो तुकोडे केन्ना उलयतां आनी तांचे लागीं उलयतां, मुंबयचे. हो कन्सेप्ट इज व्हेरी नायस. हो कन्सेप्ट खरें म्हण लोकांक अपिलिंगूय आसा. एक दीस आमी हेजेरूच उलोवया, डिकॉलोनियल गोवन्स. येस येस येस. डिकॉलोनियल गोवन्स आमी उंच व्हरोंक जाय, आमचें गोंयकारपण वाडोवंक जाय. हें गोंयकारपण आमी घडयलां, पुर्तुगेजांनी न्हय. सारकें. आनी आमी घडयल्लें आमी अशें उडोवन वचोंक दिवपाक जायना. सारकें. आयज कडेन हांव कांय म्हणना, आय एम नॉट एगेन्स्ट इंडियन्स कमिंग करेक्ट एंड स्टेईंग, बट फोर्सिंग द्या कल्चर ऑन अस. बट चर्च इंडियनायज जावपाचो ही प्रक्रिया म्हणून येता. तुवें ताका सारको गोंयकार केलो, गोंयच्या सायबाक. आतां चर्च गोंयकार जावपा जाय अशें म्हणटा न्ही. चर्च गोंयकार जावपाक जायतीं पावलां आहा आनी मारपाची उरल्या, पूण मारली. आमची कोंकणी भाशेक यू नो, इफ यू गो बाय द हिस्ट्री ऑफ कोंकणी भास, कशी ती जिवी उरल्या. रोमी जावं ती बरोवन, पूण गोंयचे क्रिस्तांवांनी शेकड्या पोटी सारकें कोंकणी जी, इवन पोर्चुगीज ट्रायड टू सप्रेस कोंकणी, सारकें बंद करूंक केली, ती जिवी कशी जाली. सारकें. There was we were all decolonial, trying to stick on to Konkani, trying to speak Konkani, trying to write Konkani, save Konkani. सारकें. परफॉर्म कोंकणी. तियात्राक 100 वर्सां जालीं, आमकां स्वतंत्र जाल्यार 100 जावंक ना. सारकें. So you see, this resistance to Konkani can be also taught. Exactly. We cannot simply think we fight only with some nationalism from India. We fight with our resources. आमकां तें इंडिया नासलोली. What we had is Konkani. What we had is गोंयकारपण. हें घेवन आमी झगडले पुर्तुगेजा कडेन आनी आमकां डिस्क्वॉलिफाय करूंक शकना. सारकें. गोंय तर उरलें, गोंय राखलें, अशें तें हिंदू, क्रिस्तांव, मुसलमान सगळ्यांनी. सारकें. म्हणटूच हें गोंयकारपण ओगडावपाक जावपाना. सारकें. आनी केल्यार आमी आमचीच फोंड काडटले. सारकें. सो म्हाका तें चर्चीचें तें एक बरें दिसता की पाद्री तांचे शर्मांव कोंकणींतल्यान आसता आनी शुद्ध भाशा वापरतात. होय. सो तुमकां एक ते कोंकणीचे धडे दितात, शिकयतात, हें अभ्यासूय तुमकां करचो पडटा न्ही. होय. कोंकणीचे आमी पयले इस्कॉलान शिकतात, कॉलेजीन शिकतात. त्या उपरांत मागीर हांव रासोल सेमिनारींत आसलो न्हय, एक वर्स आमी एडवान्स कोंकणी म्हूण शिकयता. ओके. एडवान्स म्हण आमी थोडे व्हडले व्हडले कोंकणी पंडीत जे आहा न्हू, तुजे सर्गेस बायले कितलेच फावटी हाडले. माधवीक म्हणटूच शिकोवंक, ती म्हजी हिस्ट्रीन तुका खबर आसली. आनी हांव इन्चार्ज आसलो डीन कहो. सो आय यूज टू गेट हर मेनी अदर कॅथलिक्स हू आर ऑल्सो गुड इन कोंकणी, तांकां हाडटा आनी तांकां तें शिकयतालो. एडवान्स कोंकणी स्किल्स, दुसरे भाशेन बरोवपाची. आनी म्हाका सांग, राशोल सेमिनारीन तूं डीन आसतना अशे तरेचे टॉपिक्स, गोंयचो सायब तो परकी न्ही, तो आमचो, तो आमचे भुंयेन, आमच्या मातयेन वाडला, आमच्या मातयेन खेळ्ळा, आमच्या मातयेच्या लोकांनी ताका आमचो मनीस केला, हे सगळे कन्सेप्ट थंय चर्चेक वतात. तेन्ना आमी गोंयचे दायज म्हूण एक
व्हडलो एक कॉन्सेप्ट केलो हय. आनी गोंयचें दायज म्हूण कॉन्सेप्ट करतोच आयज पर्यान गोंयचें दायज हाचेर कोंकणीचो एक सेमिनार जाता वर्साक आनी सुमार 400 भुरगीं येता कॉलेजीची. आय स्टार्टेड विथ 60 पीपल. Yeah. पूण आतां हांव भायर पडलो सेमिनारीन भायर रावता. हांव ऑर्गनायज करपाक ना पूण हांव आज पासून 13 तसले केले. आय स्टार्टेड विथ व्हेरी स्मॉल ग्रुप्स अँड टुडे देट हॅज बिकम अ huge interest of colleges, students, and they all come. ह्या वर्साक So not only religion, you discuss various concepts. ह्या वर्साक सांगता तुका ओवी जो आहा कोंकणीची आमचे कोंकणीची गिरेस्काय कवितेंतल्यान जावं इवन थॉमस स्टिफनाचें क्रिस्त पुराण सारकें पुट इन ओवी मिटर तो ओवी हाचेर ताणी अभ्यास केला ह्या वर्साक. म्हणून एक आमी क्रिस्त दायज जें आहा तें म्हजें क्रिस्तांवाचेंच न्हय गोंयचें दायज तें घेवन आमी करता. नामनेश्वरी ओवी एंड ऑल Okay. सो वी स्टडी एवरीथिंग सो दॅट आमचो प्रभाव जावं गोंयचे बुयेचो आमकां तुमी दुसरो रिलिजन शिकचेच पडटलें तुमकां हे सगळें करून. सगळे शिकता आमी रिलिजन Yes, सगळे वर्ल्ड रिलिजन सगळीं शिकता. तातूंत हिंदुइजम जरूर शिकता. ओके. सो रेमंड बाब तुवें एक एग्जिबिशन केलें तूं लोकांक मेळ्ळो. आतां फुडलें पावल कितें? आमी आतां एग्जिबिशन बोरयें केलां पूण तें बोरयें दवरपा न्हय. गोंयांत आमचे जायती इगोजी आहाय जो पात्रोन सान फ्रांसीस हावेर. सो आमचे माकाजन आहा, गिरदोली कॉपेल आहा, भाटपाल काणकोण आहा इगोज, मागीर पेरने आहा, चिकाली इगोज आहा. सो आमी सोयताय की हे एग्जिबिशन लोकां मदें व्हरपाक. आर्ट गॅलरी कितें जाता फक्त सिलेक्टेड लोक येता पूण आमकां जाय जे भाशेन मिशन केलें सान फ्रांसिस्कार जे आर्टिस्टांनी आपले एक पिलग्रिमेज करपाक. कित्याक ह्या वर्सा आमचो जुबली थीम आहा पिलग्रिमेज ऑफ होप म्हूण. सो हो पिलग्रिमेज ऑफ होप आमी आर्टान ऑर कलांतल्यान लोकां मदें व्हरपाक एक प्रयत्न करताय. फादर विक्टर बाब म्हाका सांग गोंयकारपण आनी सेंट फ्रांसीस झेवियर हो तूं कन्सेप्ट कसो मांडटा? हांव गोंयकारपण आनी सेंट फ्रांसीस झेवियराक सारकोच तेंकयता. गोंयकारपण सान फ्रांसिस्का बगर आसतलें, सान फ्रांसिस्काक भायर धरून गोंयकारपण उरतलें हो प्रश्न हांव घालतां, म्हाकाच घालता आनी गोंयकारांकूय आतां घालता. कित्याक गोंयकारपण आनी गो बॅक टू हिस्ट्री आनी जितले फावटी जी आमची एक्सपोजिशनां जालीं आयज पर्यंत पावली कितले लोक लांब आंकड्यांनी आयले आनी ह्या वर्साक देखून जायते आयले, खूब आयले, चड आयले. आनी हें गोंयकारपणाचें नातें गोंयच्या सायबा कडेन जें आसा जें निकळावपाक जायना. It is very emotive, very intimate, very close. So the distance between so-called Francis Xavier of the past and Saint Francis Xavier जाणें निकाल आपले कितें म्हणून हिंगा रावपाचो राबितो केलो, तिकाण केलें. दॅट इज अ डिफरंट सेंट फ्रांसीस. तो एक हांवूच हात जोडटा सान फ्रांसिस्का बरें वचून म्हाका तो उगडासूच ना तो कॉलनायजर. That is erased in my consciousness because I feel he is close to God. देवा कडेन तो कितलो लागीं आहा. हांव ताका सांगता सायबा म्हाका हें कर बरें. म्हाका तेजो उगडासूच ना ताणें हें कितें केलें तें कितें केलें. तो इतिहासाचो न्हय तो आयचो म्हजो. सारकें. नायस. म्हाका दिसता ह्या तुज्या उतरांनी आयची कार्यावळ आमी सोंपोवया. तुवें बरें सांगलें गोंयकारपण सेंट फ्रांसीस झेवियर तो फाटलो न्ही आनी तूं ताका बरो इंडियनायज केलो, तुवें ताका गोंयकार केलो आनी गोंयच्या काळजान तो कसो वचून बसला हाजेर आमकां तुज्या आर्टिस्टान आमकां सगळें इतलें बरे तरेन सांगलें. सो तेंच आमी म्हणटात की चर्च सुद्दां आतां हळू गोंयकार जाता. तुवें म्हणलें कोंकणीचो विशय घेता, गोंयच्यो ओवयो शिकता, वेगवेगळे कन्सेप्ट गोंयकारपणाचे म्हणून तर इतलीं सगळीं आंदोलनां जातात. त्या फाटल्यान चर्च उबी रावता. आमी पर्यावरणाचो विशय म्हणटा, चर्च कितली जागृत आहा, गोंय सांबाळपाक सोदता. हे सगळे कन्सेप्ट आज म्हाका दिसता लोकांक बरे तरेन तुवें समजावन सांगल्यात. सो हांव तुका गोमंतक टीव्हीचे वतीन फादर विक्टर फेराव आनी रेमंड पेरेरा हे एग्जिबिशनाचो क्युरेटर तुमी मुद्दत हांगा आयले आनी एक बरी भासाभास जाली अशें दिसता. ही कंटिन्यू उरपाक जाय. लोकांक हे कळपाक जाय वेगळे वेगळे कन्सेप्ट आनी चर्च सुद्दां कशी बदलता, कॅथलीक रिलिजनांतले कन्सेप्ट कशे बदलतात हे सामकें बरें आनी बरे तरेन केलें. तूं एक बरो संशोधक, एक बरो विचारवंत म्हूण तुका हांव परबी दिता. धन्यवाद. पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.